Matthew chapter 14 verse 27. पूण ते सगळी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भियेनाकात. John chapter 16 verse 33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर हो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंद बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवें आसा. खबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळटा. Exodus chapter 15 verse 2. सर्वेस्पोर म्हजें बोळ आनी म्हजें गयान, तो जालो म्हजी सडवण, तो म्हजो देव, ताका हांव वाखणतां. म्हज्या पुर्वजाचो देव तो, ताची व्हडवीक हांव गायतां. Exodus chapter 15 verse 3 and 4. सर्वेस्पोर एक झुजारी, सरेस्पोर ताचें नांव. फाराव्याचे रथ आनी ताचे पौस उडयल्यान ताणें दर्यांत, ताचे श्रेश्ठ झुजारी बुडले तांबडे दर्यांत. Exodus chapter 15 verse 5 and 6. गुंड दर्यांचे ना पैंस जाले, पात्रा बरी ते पातळाक देवले. तुजो उजवो हात सरेस्परा पदवेन करेंस महिमेवोन, तुजो उजवो हात सरेस्परा दुस्मानाची पूड करता. Isaiah chapter 49 verse 1. द्वीपानो म्हजें आयकून घेया, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया. हांवें जल्मोवचे आदीं सरेस्परान म्हाका आपयलो, म्हज्या आवयच्या कुशव्यातावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रचच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली, तूं जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Galatian chapter 1 verse 15. पूण हांव जल्मोवच्या आदींच देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताच्या साकरेक आपयलो. Psalm chapter 71 verse 6. जल्मातावन हांव तुजेर पातयेवन आयलां, आवयच्या गर्भातावन तूं म्हजो राखणार, आनी हांव तुजी स्तुती करतां सदांकाल. Psalm chapter 139 verse 1, 2 and 3. सरेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उरता तें तूं जाणाय. पयस सावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. Isaiah chapter 49 verse 5. पूण आतां सरेस्पोर उलयला, जाकोबाक तुजेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परचेक ताचे सांगाता एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशींत आकारलो. Isaiah chapter 44 verse 2. सरेस्परान तुका रचला, आवयच्या गर्भान तुका आकारला आनी तो तुका आदार दिता.